गंभीर प्रस्न, भौशीक खात्या कडेन संबंदीत. पूण पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर निलेश काब्रालाच्यो सोंप्यो जापो. तालिगांवां उदक येना ताचे फाटली रजांव दितना थंय लोकांनी उंचायेर घरां बांदल्यात. उंचायेर घरां बांदतल्यांनी आदीं उदकाचो विचार करपाक जाय, काब्रालान सांगलें. गांजेच्या हुमटावन पडलेल्या वॉटर पंपाचेरय ताणें सहजतायेन जाप दिली. आयकात. गांजे उसगांवचे न्हंयत बसयल्लो नवो वॉटर पंप, तालिगांवच्या उदकाचो आमदार जेनिफर मोन्सेरातान काडिल्लो उदकाच्या उणावाचो विशय संबंदात पत्रकारांनी पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालाक हटकलो. हुमटावन पडिल्ल्या गांजेच्या पंपाचेर सोशल मिडिया विरोधकांनी बेठ्ठो बोळ घातला. काब्रालान एका उतरान कारण सांगलें, झाड येवन तें हुमटलें. घातलेली नॉर्मली आमी तुका सांगला न्ही, जॅक वेल बांदता भितर, रिवरा भितर, ताका पंप लावन ते सक करता पायप घालून. सो ही फ्लोटींग पंटूनाचे कॉस्ट जॅक वेलाचो कॉस्ट 20 टायम्स मोर. सो हेका एक फ्लोटींग पंटून घालून ट्रायल बेसीस फर्स्ट टायम घातलेले. सो ताका आतां तांकां शॉर्टकमिंग्स करून ते प्रमाण करतले. एक्चुली आतां घालून आसले ते गेले पावसान घातलेले. एक वर्स जालें पावस पडलो, गेले पावस पडलो, आतांय पडलो. पूण आतां ताका झाडां तुका पोंदच्यान झाड येवन दवर ताका उखल्ले वयर ते म्हणून टिल्ट जालें, ते रिपेर केलें. आतां वचून तुमी रिपेर केलें. गोंयांत बांद आसूनय आनी हर घर नल हर घर जल फॉर्मात आसतनाय गोंयांत उदकाचे हाल चल्ल्यात. आमदार जेनिफर मोन्सेरातान तालेगांवच्या उदकाचो विशय विधानसभेत काडलो. ताचेरय काब्रालान कारण सांगलें, व्ह्याक लागून उदक मेळना. बिल्डिंगो बांदचे आदीं उदकाचो अरेंजमेंट पळोवनच बांदच्यो असो सल्लोय ताणें उंचायेर बंगले बांदप्यांक दिलो. आयकात. तेंचो इशू कित्याक घर लोक बांदता पळय, खंयच्या लेवलार बांदता, तांकां तालेगांव सगल्यांक हें जाय, कितें जाय, व्यू जाय. हांव कसो व्यू दितलो उदकाचो तांकां? थंय पावसाचो उदक व्यू घेवपाचो आनी पावस घेवपाचो, तशें जायना तें गोश्टी. सो व्यूआक लागून उदक मेळना. व्यूआक लागून उदक मेळना म्हणजे सगल्या घरां मेळना तशें ना तें. ऑलरेडी आमी थंय एक्चुली हांवें ऑलरेडी सांगलां, we have propose water tanks म्हणजे फॉर स्टोरेज आनी पंपींग. सो तेजे टेंडर जाल्लो आसा एक, आमी आतां दाखयता तुका कसलें तें. सो पूण ते कितें म्हणटा जाणा तूं, आमी पयशे टॅक्स पे करता, आमकां उदक कित्याक दिवचें न्हू? तें वयर जावं ना सकल जावं. अरे ते सारकें रे, पण तेणी तो अरेंजमेंट करपा जाय न्ही. सी, ताका मरे दोन टँक आमी ओएचआर एक 650 क्युबीक मिटर्स ओएचआर आनी एक 2000 क्युबीक मिटर संप. संप म्हणल्यार संप सकल जमनीक आमी प्रपोज केला आनी एक 650 वयर प्रपोज केला. सो संपांतल्यान वयर ते आतां रावता पळय ते पंप करपाचे आनी तेच्या मागीर त्या लेवलाक उदक तांकां मेवतलें. सो ताका प्रपोज केल्या, ती फायनान्सान फायल आसा. कॉन्ट्रॅक्टर लक्ष्मी सिव्हिल इंजिनियरींग प्रायवेट लिमिटेडाक पडलेलें आहा काम तें. आनी जेनिफराकूय सांगलां मातशें फॉलोअप कर आनी हांवूय फॉलोअप करता. तिकाय सांगलां फॉलोअप कर फायनान्सान आनी फायल क्लियर करून मागीर काम चालू आसा. पूण तांकां उदक मेळटलें मागीर काम चालू जातलें. डिझायन असो केला की ताका संप केला सकयल. संप म्हणजे 2000 cubic meters, 2000 cubic meter sump आनी थंयच्यान पंप करून आमी overhead 650 cubic meter tank केल्या. तेच्या नंतर उदक असो अरेंजमेंट केला की उदक तांकां तेंच्या संपान मेवतलें. आतां 20 स्टोरी बिल्डिंगान आमी 20 स्टोरी बांदूंक शकना न्ही. सो तेंच्या संपान मेवतलें आनी मागीर तेणी पंप करता. So as a PWD minister तुमकां त्रास जाता? लोक वयर घरां बांदता न्ही, तुमकां उदक दिवचें पडटा पळय तें. काय त्रास? हेणी बांदपाचें न्हू. बांदपाचें, पण तेणे उदकाचो अरेंजमेंट जो आहा तो पळोवन बांदपाचें न्ही. मागीर ब्लेम करून कांयच फायदो ना. आमचे कडेन सर्टिफिकेट काय घेयना पयलीं कोण बिल्डर की आमकां हांगा उदक दिवतले वा ना दितले ते. मागीर बांदतरी मागीर ते ब्लेम करता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, विन्संट रोजारियो आणि शिवानी सांगेलकार.